आमी उलयतले हांगा जेन्ना पयला आमी तुमी फुटबॉल खेळपा आयला वो ज्या पोझिशनाक ग्राउंड आसा हांगा फुटबॉल खेळप सेफ आसा काय ना? हांगा म्हणटा पयलीं कितें जाता आमी भुरग्यांक उमेदीन खेळपा येता पूण ग्राउंडा पयले आमगे अशें मन म्हणटा की आमकां बरे भशेन खेळपा मेळटलें. पावस पडलो हांगा उदक भरता. क्रिकेटी खेळटाना व्हडलो ग्राउंड आसता त्या टायमार बॉल 6-4 बी मारता तेन्ना बॉल धरपा भुरगे 2-3 फावट कितले सकयल पडलेले आसा 5-6 मिटरा हायटी वयल्यान. अशें पयलें आमगे ही बॉर्डरीचें कांयच ना, फेन्सींग बीन अशें कांयच ना. भुरगीं ते सायड पडल्या मेळपा मुश्कील. बॉर्डर म्हण ती इतलीच आसा, फेन्सींग बीन तांकां कांयच ना ही सायडीच्यान. लास्ट वॉल म्हण ती थंय आसा आनी वयर अशें कितें आमकां सेफ्टी बीन ना. हांगा हॉस्पिटल हांगा 30 मिनटां फरकाचे डिफरन्साचे आसा. सो हांगा वयता म्हणल्यार आनी ताका मदीं कितें जावपा बीन शकता. आमी जेन्ना पळयलां की आमदार आशिल्ले आयज ग्राउंड जेन्ना इन्स्पेक्ट केलें त्याची म्हणणी आसा की जेन्ना जितले पर्यंत हें फेन्सिंगाचें काम जायना, ग्राउंड प्रॉपर कंडिशन येना, ग्राउंड आपूण इनॉग्रेट करपाना कितपत तो योग्य आसा. हेजे बद्दल जेन्ना भुरग्यांनी डिमांड केला प्रसाद गांवकार, प्रसाद कितें म्हणटा, MLA कितें म्हणटा तुमचो? सर म्हणटा की ग्राउंड करपा इनॉग्रेशन करपा तें कांय न्हू, तें 1 मिनटा भितर करून जाता तें. पूण तेजे ग्राउंडा परिस्थिती पयल्या हो ग्राउंड दिसना, फक्त एक मॉळ अशें दिसता. पयलीं आमगे लोकां बांदताले बेश्टे माती घातली सारकेली मॉळ दिसता. पूण आतां ग्राउंडा पळोवपाक गेल्यार तुका उशेल आनी शेत काय कितें म्हण तें कळपाना. फक्त माती बेश्टी आसा, 2 पोल लायला दोनी सायडीच्यान आनी एक आमी खेळटा. ग्राउंडा मदीं पयल्या उदक. तर आमी 2 दीस पयलीं एक जेन्ना रिपोर्ट हाडलो वाडयेचो ग्राउंड की खंय तरी ग्राउंड तुजी कारागिरी तयार जाल्लो कॉन्सेप्ट आसा, मांडणी आसा ग्राउंडाची सारकी ना, करपा जाय म्हण केला. आनी थोडे यूथ उलयल्या की जेन्ना हे ग्राउंड काय शुगर फील्ड आमकांय कळना, फेन्सींग ना, जेन्ना तुमी हे ग्राउंडाची मांडणी केली भुरग्यांचे जेन्ना सेफ्टी म्हणटा आमी, अशी सेफ्टी तेणें जेन्ना आमदार उलयला की नेत्रावळी ग्राउंड, भाटी ग्राउंड, 2 नंबरचो वाडयेचो ग्राउंड आनी दुसरें आनी एक विचारलां तेणें सांगलां की गव्हर्मेंट जो आसा बाबू आसगांवकार पयशे दिना. म्हळ्यार खंय तरी तुमी प्रेशरायज करता काय कितें गव्हर्मेंटाक, कितें ह्या वाठाराक जेन्ना लोकल MLA आसा पयशे दिना काय खंय तरी आमदाराक प्रेस करपाचो कितें हेतू बीन आसा हेतून? बिलकुल ना. हे जर आरोप जाले जर जायत जाल्यार नाचपाक कळना आंगण वांकडे म्हणटा तशें. म्हाका दाखोवचें तांणी आमी खंय केन्ना प्रेस केलें आनी खंयच्याय आमदारान किंवा खंयच्याय मंत्र्यान, फक्त स्पोर्ट्स मिनिस्टरच न्ही, आमी ताच्या हातून भितर केन्नाच कितें हस्तक्षेप केलो जाल्यार. हांव तुमकां वाडे ग्राउंडाच्या बद्दल सांगता. वाडे ग्राउंड, वाडे 2 नंबर कॉलनी भितर ग्राउंड कसोच शक्य नाशिल्लो. अनेक वेळा 15 फावटी तरी हांवें इंजिनियराक हाडले की हांगा आनीक सपाट जागा ना, म्हणूनच आमी ती 10 मिटर वयर एक रिटेनिंग वॉल घाल्लें. तुमी इमॅजिन करात की रिटेनिंग वॉल घालून थंय ग्राउंड फिलिंग केलें, इतकी माती हाडून थंय ग्राउंड केलो. आयज जर यूथ कोणी म्हणटा जर जायत जाल्यार म्हाका इतकेंच कोणी दाखोवचें की यूथ म्हणटात जाल्यार पयलीं थंय देंवून वचपाक पासून रोप घालून वचचें पडटालें. असले जाग्यार ग्राउंड केल्लो आसा. आयज 3.5, 4, 5 वर्सां त्या ग्राउंडाचेर हे भुरगे खेळटात. अजून पर्यंत एक इन्सिडंट जालो ना. हांव म्हणना की त्या इन्सिडंट जावचो ना म्हणून ना, इन्सिडंट जावपाकय शकता. लागोपात आमचो दुसरो सेकंड फेज आशिल्ली, तातूंत भितर एक नेटिंग आशिल्लें फूल, म्हणजे ग्रिल्स टायप. त्या हातून भितर सादारण 2 मिटर 3 मिटर हायटीचे ग्रिल्स आसा. तुमी अजूनय पळोवपाक शकतात. त्या वेळार एप्रूव जाल्लें, हांव पेपर हाडून दाखयता तुमकां. एप्रूव जाल्लें आनी थंय एक इंडोर टायप धाकटोच हें आशिल्लो, जीम आशिल्लो. तातूंत भितर बॅडमिंटन कोर्ट करपाचो आशिल्लो आनी हाका फेन्सिंग करपाचें आशिल्लें. त्या वेळार एडिशनल जागो हो WRD कडच्यान ट्रान्सफर केल्लो आसा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक. हे सगळे कश्ट घेवन आमी केल्ले. आनीक एक 6 म्हयने मेळ्ळे जाता हे सगळे उपक्रम हे जाताले. आतां म्हाका एक सांगात पळोवया, 3.5 वर्सांच्या नंतर हो येता आनी थंय कोण तरी पडटलो आनी अपघात जातलो म्हणटा जाल्यार हांव तरी आमदार आशिल्लो जर जाता, जर सरकार आयकना, एक सादारण 30-40-50 हजार मोडून हांव एक बाब वायर घालून ते फेन्सिंग तरी करता आशिल्लो की अपघात घडपा जायना. आनी हें तुमकां 3.5 वर्सांच्या नंतर येता. ज्या जाग्यार आयज हांव तुमी सांगलें जर जायत, तुमी खेळपी क्रिकेटर आसात, तुमी जर मदीं रावन जर खंय मारले जर जायत बॉल ते ताजे भायर वचपाक शकना. इतकी वायड एरिया आसा. अशें कांय ना की धाकटेच हाजेर हो ग्राउंड केल्लो आसा. एखादे वेळ चुकून जर खंय गेलो, खूबच पयस चलत गेलो आनी कितें अपघात जावपाक शकना अशें हांवूय म्हणना. पूण एक आमदारान कौतूक करपा जाय आशिल्लें, भुरग्यांनी कौतूक करपा जाय आशिल्लें की आमकां कांयच नाशिल्ल्या जाग्यार येदो व्हडलो ग्राउंड तांणी करून दिल्लो आसा. आनी हे फेल्युअर जे आसा ते आजच्या ह्या प्रेझेंट करंट MLA चे आसा. कारण एक बाब्ड वायर मारून तो फेन्सिंग करपाक शकना जाल्यार मागीर सरकाराक सदांच उठून सांगतात की म्हजो सहभाग सरकारा भितर आसा, आमी सरकाराक पाठबळ दितात, आमी आमचो सपोर्ट सरकाराक आसा, सरकार आमचें. जाल्यार ह्याच गोश्टी कश्यो जायनात. बाकीच्यो सगळ्यो गरजो ज्यो वेव्हाराच्यो आसात
त्यो सगळ्यो तांच्यो गाडयो म्हणजे पर्सनल इंडिव्हिज्युअल व्यवहाराच्यो आसात त्यो सगळ्यो सरकारा मार्फत बिनदिक्कत जातात. हो एकच गांव न्ही, ताणें आरोप केल्लो आसा मलकर्णे गांवा भितर एक ग्राउंड आसा. तुम्ही पळयात, तुम्ही विज्युअल काढून पळयात, तो ग्राउंडाचेर ते आरोप करता की भ्रष्टाचार जालो आनी थंय दोग-तीग जाणांनी त्या ग्राउंडाच्या मार्फत आपली घरां उबी केली. कसले आरोप आनी एक आमदाराक सोंपता अशे आरोप काय म्हणून आयजूय आमकां खबर आसा की वालशे पूल जालो किंवा बाकीचे हो जो पुलाचें काम आसा ते कित्याक लागून पेंडींग आसा. आमी आरोप केल्यार जाता कोण तरी थंय आपली घर बांदता म्हणून. हे बिनबुडाचे आरोप तशे करप न्ही. आनी अशे आरोप केले जर जायत प्रत्युत्तर तांकां हेच येतलें, कारण जे लायता तेच पिकता. म्हणूनच हांव सांगता एक मलकर्णे ग्राउंड म्हणजे तुम्ही पळयात की 5 वर्सां भितर आनी 40 वर्सांचे तुम्ही कंपेर करून पळयात. 40 वर्सां भितर कितले ग्राउंड जाले. आनी हांव सांगता 5 वर्सां भितर आमचे जे हांगा आशिल्ले कोण तरी म्हणटा की युरिया आलेमावान केले त्या वेळार तुम्ही दाखोवन दियात. म्हजे काळां भितर जी ग्राउंडाचे सांगे जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा थंय ग्राउंडाचें काम कंप्लिशनाक कोणी व्हेल्लें. ताच्या नंतर एक हें आशिल्लो वॉकिंग ट्रॅक आशिल्लो, ताका कवर मारून जालें, हें जालें म्हणजे रोबल पॅकिंग घालून जालें आनी ताच्या नंतर फक्त ते ताजेर ट्रॅक करपाचो आशिल्लो तें काम अर्द्यार हांव सोडून गेला तेन्नाच्यान तशें उरलें आसा. जी कामां ती फेन्सिंग करून घेतिल्ली हांवें. ताच्या नंतर तुमी येतात की मलकर्णे जालो, मागीर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जालो, भाटी गांवाचेर तुमी उलयतात की भाटी गांवा भितर हो ग्राउंड कसो केल्लो आसा. हें काम कोणी करपाचें, काम अर्द्यार सुटलें. नेत्रवले गांवाचें तुमी उलयतात, नेतुर्ले गांव हांवें सादारण ते थोडेशें काम केल्लें ताच्या नंतर पडलें. हांव काय हांगा 10 वर्सां रावलो ना ही कामां कंप्लीट करून घेवपाक. तुमकां खबर आसा की सुरवात काम करतलो जाल्यार पयले 1-2 वर्स हो पेपर वर्क करपाकच वता. ताच्या नंतर टेंडर जाता, सरकारा कडेन पयशे आसपाक जाय. हें सगळें काम करता आसतना खंय तरी इतकी व्हडली एप्रुवलां तुम्ही म्हणटात भाटी ग्राउंड, वाडे ग्राउंड, मलकर्णे ग्राउंड, नेत्रावळी ग्राउंड, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स सांगे, इतके व्हडले ग्राउंडाचें काम हांवें घेतलें. तुमी खंयच्याय मतदारसंघान वचात इतके मोठे कामां खंय जाल्यात ती म्हाका दाखयात. तुमी पंचायत बिल्डिंगो पळयात, पंचायत बिल्डिंगो पसून कितले जाग्यांनी आमच्यो बांदून जाल्यो. ताचें इनॉग्रेशन करपाचें इतकें पसून सामर्थ्य तुमचे कडेन ना. नेत्रावळीच्या ग्राउंडाचे बद्दल अनेक तेणें सांगलां की द फेन्सिंग वाड्या ग्राउंडार जावपा जाय ते नेत्रावळी ग्राउंडार आयलां. अशें कितें जालें तुमच्या टेन्युअरा भितर हें जाल्लें काय ताजे नंतर जालां. ती मांडणी म्हणटा ग्राउंडाची, जेन्ना फेन्सिंग वाड्या ग्राउंडार जावपा जाय ते नेत्रावळी ग्राउंडार जालां. अशें कित्याक लागून जालें जेन्ना डेंजर झोन आसा वाड्याचो ग्राउंड तुमी म्हणल्यार बांदून काडलेले. अशी परिस्थितीक जेन्ना मांडावळ ग्राउंडाची सारकी जालना. तुमची टेन्युअराक जाली काय कॉन्ट्रॅक्टराचें मॅस हितून? कॉन्ट्रॅक्टराचें एक कडेन सँक्शन जाल्लें काम दुसरे कडेन व्हरपाक येना. हे आमदाराक एक कल्पना आसपाक जाय की ते हें न्ही म्हणजे चवथीचे बॅग न्ही, ते बॅग एकट्याक दिले ना ते काडले आनी दुसऱ्याक दिले ऐन वेळार. अशें जायना. ते टेंडरा भितर आसता न्ही तें. हांव मान्य करता ती वाडें जालें ना, पूण तें हाडलें आनी हांगा दिलें. तें कितें एनवॉलप न्ही तें ताका दिवपाचें, तें हाका हाडून दिलें अशें कांय न्ही. म्हणजे आमदाराची हाजे वेल्यान तकलीच कळटा की बाबा हो खंयच्या जगान वावुरता. म्हणजे हे आरोप पसून अशें करता जे सामान्यांतल्या सामान्य एक अडाणी मनशाक पसून न पटपा सारखे आरोप हे कशें करप म्हणून म्हाका कळना. की तें फेन्सिंग हाडलें, हांगा बसयलें, हांगचें कितें तरी व्हेलें, हांगचो ग्राउंड काडलो तो उखल्लो थंय व्हेलो, हांगची पीच काडली थंय व्हेली, अशें जावपाक शकना. आनी तें जालें जर जाय जाल्यार ताजे कारकिर्दीकच जालें आसतलें. कारण हे दोनी जे हो जो आसा न्ही वाडेचो ग्राउंड हो म्हजे कारकिर्दीक कंप्लीट जाल्लो. हांगा जो ग्राउंड आसा तो ताजें जर ती तेजें फेल्युअर जातलें तें थंयचें काडून हाडून हांगा जर घालें, म्हज्या वेळा भितर हें घालना हांगा. थँक्यू.